Headlines brought you by Panchamruta. माराण फोगाच्या गडगडाटात गणपती घराघरांनी पावलो. अनंत चतुर्दशी मेरेन बाप्पाचो उत्सव घराघरांनी, माटोळ्यो, तरेतरेचे जिन्नस, गोडशी, उत्सवाच्या निमतान सगळे एकठांय. चवथीच्या मुहूर्ताक खातीं वांटली. तवडकाराक खेळां, आदिवासी कल्याण आनी कला आनी सांस्कृतीक खातें, दिगंबराक पीडब्ल्यूडी, बंदर, वजनमाप खातें, सुभाष आनी सुदिनाच्या वाट्याक नवी खाती. देशांतलो खापो गुंड लॉरेन्स बिश्नोय गँगाच्या 7 वांगड्यांक हणजूण पोलिसांनी केली अटक. 7 खंय पंजाबांत वॉन्टेड. लॉरेन्स बिश्नोयाक सगळ्यांत लागीं आशिल्ल्या विष्णू बिश्नोयाक अटक. म्हापशा पे पार्किंगाच्या कामगाराचेर खुनी हल्लो. एकल्याक सुऱ्यान तोपलो, दुसऱ्याची तकली फोडली. आरोपी खंय बस्तोड्याचे. जाप विचारली म्हूण फोन करून गुंडांक आफोवन हल्लो. स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यां खातीर राखून दवरिल्ले 3% एमबीबीएस सीट स्पोर्ट्स कोटाक दिवपाचो सरकाराचो निर्णय हायकोर्टान केलो रद्द. जीएमसीत फाटल्या 2 वर्सांत काळजाचो आताक आयिल्ले 2904 दुयेंती दाखल. दिसाक सरासरी 4 दुयेंती. भलायकी खात्याची म्हायती. बार्देसांत सगळ्यांत चड प्रकरणां. आनी वास्कोच्या पोरण्या इमारतीच्या एफआयआरांत वाड. लोकांनी फायदो घेवचो, वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकाराचो उलो.